रस्त्यांच्या स्थितीक लागून खाणेपारचे लोक त्रस्त आशिल्ले। शेवटाक ह्या वाठारांतल्या लोकांक थाकाय मेळ्ळी। भयंकर स्थितीन आशिल्ल्या ह्या रस्त्यार एखादो अपघात जायत काय, शाळेंतल्यान येवपी वचपी भुरग्यांक दुखापत जायत काय अशी चिंता सतत लोकांक सतयताली। त्याच प्रमाण ही गजाल बातम्यांनी जायते फावट येताली। शेवटाक सार्वजनिक बांदकाम खात्यान हाची दखल घेवन हे रस्ते दुरुस्त करून बऱ्या रित्या हॉटमिक्स करून दिल्यात। देखून स्थायिकांनी खात्याचे उपकार मानल्यात। रेजिडेंस खाणेपार आता सध्या मी हांगा ओपर रोड जंक्शनाचेर आसा। हांगा अंडरपासाचें काम चालू आसा ही सायडीक हॉटमिक्साचें। एक फाटल्या वर्साक हेंच्यांनी परत सेकंड फेज काम सुरू केल्लें आनी खुबशे कडेन फोंडकुलां आशिल्लीं आनी खडबडीत आशिल्ले आनी सामके खाणेपारचे लोक सामके त्रस्त आशिल्ले। प्लस उसगांव हे रोड जे कोण यूज करता पळय न्ही सामके म्हणजे जिवाक विटलेले कशें सगळ्या हांकां लागून। काल हॉटमिक्साचें काम करून सामके रस्ते गुळगुळीत केल्ले आसा आनी मदीं डिवायडर घेवन वन वे केल्लो आसा आनी ऑलमोस्ट आज म्हटल्यार आमगेले ओपर रोडावयले हॉटमिक्साचें काम कंप्लीट जातलें। मागीर फुडले ते सर्वीस रोड घेतले आनी एक मोठें काम आसा म्हणजे कशें आसा एक्विशनां आसा धर तुमकां दिसता पळय न्ही तें एक्विशन आसा आनी हे मदीं 4 खांबे आहा पळय न्ही ते ऑब्स्ट्रक्शन जाल्या। सो काल हांवें जेईक फोन मारलो बाबा सावयकार, एका कॉलाचेर रोकडो येयलो आनी तेणें सामको रिस्पॉन्स दिवन सांगला की जस्ट एक हायवेन एक लेटर केलें न्ही आमी फुडले विकाकूच ते खांबे काडटा म्हणून। आनी काल सांजचे वेळी मागीर जॉयंट इन्स्पेक्शन जालें। नॅशनल हायवेचो आनंद वाघुर्मेकार आशिल्लो टीए, तशेंच जेई आशिल्लो सावयकार, हांवूय येयलो आनी तांकां सांगलें हांगा जर मातशें जर दखल घेता न्ही तर आमच्या जाग्यार सुद्दां घेतल्या कोता येता, पण कितें ते रोड सेफ्टीचे विचार करून हांगा खंय तरी रोड क्लियर जावपाचा हे प्राधान्य दिवन हांवें तांकां सांगलें की हांगा सकयल घेया आनी ते खांबे काडून घेया आनी रस्तो क्लियर जावनी। रोड सेफ्टीक प्राधान्य दिवपाचें मेन म्हणजे। तशेंच दोगां जाणांनी रिस्पॉन्स बरो दिल्लो आसा आनी ऑलमोस्ट हॉटमिक्सिंग जें आहा पळय न्ही तें ह्या वाटेचें कंप्लीट जालां, आतां त्या वाटेन सुरू आसा। थँक्यू। हायमाक्साची हांगा गरज आसा अशें लोक म्हणटात। हय, हायमाक्स 2000 समवेर इन 2018 काय 19 हायमाक्स 3 आमकां पास जाल्ले GTDCचे खंयचे तरी आनी पंचायतीन आमकां तेन्ना सेक्रेटरीन सांगलेलें की 3 हायमाक्स जाल्या। सो तेंच्यांनी तिनूय कुट्टी घालून घेवपाक गेल्ले। तेन्ना हांवें ऑब्जेक्शन घातलें की 2 तुमी कुट्टी घाला आनी एक आमकां हांगा ऑपर रोडार येवनी। आनी हांवें रिजोल्युशन घेतलेलें हायमाक्साक तें आतां हांवें वाघुर्मेकारा कडेन उलयल्लो आसा। तो पावलो हांगा एक पावलो मदीं एक हायमाक्स घेवपा मेळटा हय न्ही। सो रिजोल्युशन घेतलेलें आसा, तें रिजोल्युशन लावन ते हायमाक्स घालून घेवपाचो। हेका लागून हांव आनंद वाघुर्मेकाराक स्पेशल थँक्स म्हणटा। आनी ह्याय रोडाक हांगा एक हायमाक्साची गरज ना, हांगाय हें जंक्शन ना, तो स्ट्रीट लायट येतली न्ही, दोनी वटेच्यान येतली। हय, तो पयलीं म्हजो फ्लायओवराचो प्रॉब्लेम आशिल्लो, मागीर म्हणटा तो हॉटमिक्स म्हणजे सर्वीस रोड्स आनी बाकीचे जंक्शन आसलें, ताका लागून आमी खूब मिडिया मार्फत सरकारा कडेन पावोवपाचे आमी प्रयत्न करतालो। आमकां खूब मिडियान म्हणजे इलेक्ट्रॉनीक मिडिया मार्फत आमी सरकारा कडेन सरकाराचें लक्ष कॉन्सन्ट्रेशन करता आनी कॉन्सन्ट्रेशन करून आयज हो हॉटमिक्स जाता आनी सर्विसींग रोडूय जाता। आनी त्याच बरोबर PWDचो फ्लायओवर लिमिटेड टायमान केल्लो आसा, खरेंच तेंचे अभिनंदन पात्र आसा। उशिरी काय होईना पण रोड हो जालो अशें मातशें तरी आमकां सॅटिस्फाय जालें। कारण तुमी सगळ्यांक खबर आसतलें ह्या जंक्शनाच्या वयल्यान खूब आमचे हांगा MIPK हायस्कूल आसा, तशेंच त्या स्कुलाक लागून खुबशीं भुरगीं थंयसर येता वता करतालीं। इवन ते पेरंट्साकूय हें आशिल्लें, खंत वाडटाली की कारण थंय जंक्शन म्हणटा तें कंजेस्टेड जातलें, अल्टरनेट डेज हांगा एक्सिडेंट जातलो ते कांय प्रमाणात कमी जातले अशी हांव आशा पळयतां। आनी खरंच ते ह्या सगळ्या मिडिया मार्फत सरकारा कडेन जो प्रश्न पावलो आनी तेज्या मार्फत हें काम बरें जालें त्या मुळे खरंच तेंचें अभिनंदन करता। तशेंच हांव सगळ्या मिडियांक थँक्स म्हणटा की हो प्रश्न आमचो हांगासरली मागणी आसा भुरग्यांक लागून जी आमी मागणी पालक मागणी करताली ती सरकाराच्या नजरेन हाडून दिली, त्या बद्दल हांव खरेंच मिडिया आनी हांकां हांव अभिनंदन करता। PTA संदर्भात तुमी कितें कोणाक हें केल्लें PWDक बी? PTA संदर्भात म्हणजे पयलीं हांव एक्स चेअरमॅन ऑफ PTA MIPKचो आशिल्लो तेन्ना आमी मिडिया मार्फत आमी हें केल्लें, मिडिया पंचायतीक मार्फत बी सगळ्यांक आमी हें केल्लें, पूण तेंच्यांनी आतां हें घेतली दखल घेतलेली आसा आनी बेगोबेग म्हणजे कांय टायमा भितर हो जंक्शन जाल्लें आसा। पयलीं खूब वर्सां तो रगडलेलो आनी आमी प्रत्येक फावटी जर मिडिया मार्फत सांगताले बाबा आमचो प्रश्न आसा, गांव भुरग्यांचो प्रश्न आसा, हें आसा, तो सरकार मेरेन पावचो लागून आमी मिडियाचो सपोर्ट घेतालो आनी मिडियान तें बरें काम करून सरकाराक नजरेन हाडून काम आतां सद्या हेजेर पावल्लें आसा, जवळ जवळ 95% पावल्लें आसा। थोडी कांय त्रुटी उरलेल्यो आसतल्यो त्यो हें जातल्यो, ताका
ताका लागून हांव सगळ्यांचें हांव अभिनंदन करता. हांव अभिजीत गावडे, सरपंच कुट्टी खांडेपार. आमी पळयता हो रोड आसा, फाटलीं 3-4 वर्सां सामको डॅमेज आशिल्लो, खड्डे आशिल्ले, सगळ्या लोकांक खूब त्रास जातालो. बायक जावं कार जावं सगळ्यांक खूब गाडयो डॅमेज जाल्यो. आनी आयज ह्या हॉटमिक्स पॅच वर्क जावन हॉटमिक्स रोड जाला आनी एक बरें काम जालां आनी सगळ्या लोकांक एक बरें रिलीफ मेळ्ळा. ताका लागून PWDक सामको फूल थँक्यू म्हणटा.